मनोज तू आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ है. सीएम कितले विश्वजीत राणे कितले म्हणल्या ते सगळी गाडी मारपा लागतात म्हणजे कशें ऑफ कॅमेरा ऑन कॅमेराचे ते काय म्हणना भायर सगळी गाड्या शुवर करता तशी मनशान केन्नाच कोणाक गाडी मारना. सो कारण एकूच तो एग्रेसिव्ह जावपा कारण तो पॉलिटिकल वचना तो सडेट चड सांगता मनोज एग्रेसिव्ह जाता एंगर तेका चड आसा तें कारण आहा तेणी ते तो पॉलिटिकल वचना तो सडेटो डायरेक्ट सांगता म्हणूनच तेका ते तशें उतर पडटात. एक गोंयकारान हांव जाता तेका स्टेजीचेर आनी बाकी खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर जज करना काय तेका स्वता मेळा तो खूब आनी खूब डावन टू अर्थ मनीस. तुम्ही येयला आसता बाय आनी तशें माश्या कोणाच्या हावराक गेले तुम्ही दिसतोला आनी कितें घेत मारपा राव. दोंगर एक सेफ आहा काय, घरा सेफ आहाय काय, गांव सेफ आहाय काय, न्हंयो सेफ आहाय काय, दर्या सेफ आहाय काय, आमी सेफ आहाय काय. हेचेर जो कोण उलयता कोणूच उलयना. आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहाय तांचे सगळे तांचे दोळे पुट्टे जाले. दोंगर कापताय, लँड कन्वर्शन जाता, बिल्डर ऑफी येता, सगळे कमिशन मेळटा, कोण जापून नाही. आनी दॅट इज वाय तांकां केन्नाच एरोगट म्हणलो नाही. तांकां कितें केन्ना लागूच येना कितें इंटरनल सेटिंग मेळटा आसता आनी तांकां कमिशन मेळटा. आनी तुमच्या नदरेन ते सगळे बरे त्या बायलांक सगळ्यांक रोजी पिक्चर दाखयताय आनी ते ऑल गुड. आनी तुमी तांकां थोड्यांक तरी लोकांनी मिनिस्टरांक देव केले, ज्या लोकांनी आख्या गोंयांत लुटून हायले तांकां ते देव जाले. आनी आयज मनोज उलयता जाल्यार कित्याक हें डिस्ट्रक्शन जायनाच जावपाक मनोज आवाज करता कित्याक ताका खूब दुखता. हें गोंय सांबाळपाक 9 वर्सां पयलीं ताणें सॅक्रिफायस केले, जायते सॅक्रिफायस केले आनी आजून पासून तो सॅक्रिफायस करता. आनी आयज हांव हांगा उलयता जाल्यार फकत मनोजाचे आयडियोलॉजी घेवन आमी केन्ना मिडिया मुखार केन्ना येयले नात, आमी केन्ना उलोवंक ना. पूण ही इज आवर इन्स्पिरेशन, तो आमगेलो इन्स्पिरेशन आनी तो तें करता ते पळोवन वी आर इन्स्पायर्ड दॅट आमकांय दिसता आमी खंयचे पासून कितें तरी करपाक जाय म्हणून. आनी तो सपोज एरोगंट म्हणून कोणाचो राग येता वी आर सॉरी टू से, वी आर प्राउड ऑफ हिम दॅट हिम बी एरोगंट. मनोज तू आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ है. थँक्यू. म्हाका दिश्टी पडटा आनी म्हाका खरें दोळ्यांक दूख पडटा तेगे चोरी जाल्यार आनी तो उलयता ते भाशेन तेजोय वयर आमचो तेजो भाव तो तेका सामको ओडून सामको दुकरां हाडटाय त्या भाशेन आनी गोरवां हाडटाय त्या भाशेन एक जनवरां ओडून हाडटाय त्या भाशेन हांवें व्हिडियो चोयलो आनी हांव खूब रडलें सारकें. हे कितें जाता काय म्हूण हें गोंयांत कितें जाता काय म्हूण त्या पुलिसांकूय कालकूत येवना तेजी म्हणटा पूण लोकांकूय कालकूत येवना दिसता. म्हाका जाल्यार हांव व्हडली म्हणटा रडो येवपा लागला त्या कोण सांग सकयल देवता येतो आनी हांव खूब दुखी जालें. आनी हांव म्हज्या भुरग्याक सोदना सांगता आयज कितें होवपाचें पळय रे बाबा म्हणटा व्हिडियो पळयला मरे बाबा रडो येता अशें म्हणटा. अशें करून हे आमची गोगण्यार करताय आनी हे सगळे दिल्लीकारांक दिवपा सोदता हे चोर हे हांव चोर म्हणना लागलें आनी हांव केन्ना कोडीन घाली आनी घरा येयी केन्ना असलें हितून पडना पूण हे पाटी म्हाका कडचें पडलें. तेन्ना हांव म्हणटा आमचे तर तुमकां कागूत ना आमच्या देराक वता घेवपाक कितें येताय तुमी येयला आसता बाय आनी तशें माश्या कोणाच्या हावराक गेले जाल्यार तुमी दिसतोला आनी कितें घेत मारपा रावतले पूण आमी व्हरपाक सोदतलीं पूण मोदीच्या तुका हाडल्यान हांव सद्दां आसतलें आनी आमगे केजी हाडल्यान सद्दां आसतलें तो दोतोराक घेवन वयपाक केलो भोंवता. म्हाका उपकार आसा काळजा तशें म्हाका मनोजाचो उपकार आसा. उपकार उलोवपाक दिली पूण जाय जावं उलयले जालें आनी म्हाका सांगलें म्हूण तुमचे फुडें हांव दोन उतर उलोवपाक मनोजा लागून आनी मनोजा हांव केन्ना सोडची ना आनी मनोजा बराबर हांवें सोडची ना. आमकां जाय वखद आमचें गोंय आमकां उरलोलें आमचें गोंय महाराष्ट्राचें लोक नाका दिल्लीकारांचें लोक नाका. आमचें दोंगर हायले आमचीं शेतां हायलीं आमचीं मोळ हायलीं आनी सगळें हायलें सगळ्यांक हांवें काबार केली आनी हाजे मुखार कितें जाता तेंचे वचना देवान बरी ती वाट दाखयची आनी बरी भाशेन आमची हें जावपाचें कारण बरी भाशेन जाल्यार मागता तुमी सगळ्यांक मागच्यार उतरून देव बरो करून चड उलोवपाक जायना जायते हांव उलोवपाचें पूण जायना उलोवपाक 60 वर्सां 70 वर्सां 80 वर्सां 101 वर्स जालें आतां हें परत चोयता हांव हें निवडून येताय तेंगेलें हे फकत चोर जाले सगळे चोर जाले आमकां म्हणटा चोर जाले आनी आमकां रातच्या पासून घेवन म्हाज्या कोत्ता येताय पूण आमी सोडची ना मनोजा केन्ना सोडची ना मनोज मुगे पूज आसो सगळ्यांक बरें करून सगळ्यांक येवकार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे आयज आमी सांगे टीम सगळे चडशे व्हिडिओ सांगता की मनोज एग्रेसिव्ह जाता एंगर तेगे चड आसा तेजें कारण आहा तेणी ते तो पॉलिटिकल वचना तो सडेटो डायरेक्ट सांगता म्हणूनच तेका ते तशें उतर पडटात. एक गोंयकारान सांगूं जाता तेका स्टेजीचेर आनी बाकी खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर जज करना काय तेका स्वता मेळा तो खूब आनी खूब डावन टू अर्थ मनीस. आज रेव्होल्युशन घडोवपाक मनोज विरेश आनी विश्वेश तिगालो आहा आतां. विरेश बोरकर असो आमदार मेळप शांतांद्री प्लस ऑल ओव्हर गोवा हे असो कोणाक आमदार मेळपाना. तसोच दुसरें म्हळ्यार पार्टी प्रेजिडेंट
मनोज परब तो मेळप म्हळ्यार हें सारकें आमकां सारकें सगळ्यांच्यान चड खुशी गजाल कित्याक आयज तो आसलो म्हणूनच आयज हांव हांगा उलोवंक पावलो. हें पॉलिटिकल हें करियर आमकां कांय खबर ना, आमी एक्सिडेंटली पॉलिटिशियन. सो एग्रेसीव जाता तो कोणाक गाळी मारना. आमी इच एंड गांवांत भोंवता, कोण कितें जाल्यार अरे सीएम कितें रे तुका विश्वजीत राणी कितें रे म्हणल्यार ते सगळी गाळी मारपाक लागता. म्हळ्यार कशें ऑफ कॅमेरा, ऑन कॅमेराचेर ते कांय म्हणना, भायर सगळी गाळी हांव शुवर करता. तशें मनशान केन्नाच कोणाक गाळी मारना. सो कारण एकूच तो एग्रेसीव जावपा कारण की तो पॉलिटिकल वचना, तो स्ट्रेट रोड सांगता. तशेंच तेका लागून तेका आमी हांव स्वता तेका टायगर म्हणटा आनी कोण कितें म्हणटा म्हाका खबर ना, पूण स्वता हांव तेका टायगर म्हणटा. आनी एक टायगर तेका सांगूंक सोदता की मनोज पवार तूं आमी तुजे वांगडा आसा. आनी मेन प्रॉब्लेम आमी खंय ना खंय तुका प्रोटेक्ट करपाक कमी पडले आसतले की कोण कित्याक कितें व्हिडिओ काडटा हेजे मुखार अशें जावपाना. आमी जसो तुजे अटॅक जातलो तसो आमी सांगेकारा वतीन तुका सांगता, तूं कितें काम आसा तें करीत राव. तुका कोण तरी कितें म्हणटा तेका तुका प्रोटेक्ट करपाक आमी सदांच फुडें आसतले. देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी पयले सुवातेर ही आमची जाणटी ती रडली आयज मनोजाक नांव घेवन उलयता आसतना, देखून सगळीं गोंयकारांक जी पळय तरणाटी आहा तांकां सगल्यांक उलो मारता. एक 101 वर्स जालां ते कारण कितें ते एक तोलों जायना, पूण ती येयली फकत हें गोंय पयलीं आसलोलें तें गोंय आनी आतां कितें जालां तेका लागून ती भायर सरल्या. देखून हे कोण उलयतात न्हू मनोजाचेर, मनोज असो तेसो म्हणून सगल्यांक चिंतचें आनी हे जाणटीचें तरी मनान घेवचें आनी फ्युचराक सगल्यांनी चेंज जावचें म्हणून हांव सगल्यांक उलो मारता.